बाबूनो दोग जाण बियां मध्ये हुई गजाल जाली. 2 seeds वर डिस्कसिंग. एका बियान दुसऱ्या बियाक सांगले तूं जाणाय म्हाका संवसारान व्हड झाड जावंक जाय. आय वॉन्ट टू बिकम अ ह्यूज ट्री एंड बेर मच फ्रूट. जायतीं फळां दिवंक जाय आनी एक व्हड झाड जावंक जाय. सगळ्या झाडां बियांक काय व्हड. तेन्ना वय दुसरे बी ताका हांसले मोल पिश्या तुका इतलें व्हड जावंक जाय पयलें एक काम कर तितले तूं जमनीर भितर ल्हान जाव. जितलें तुका व्हड जावंक जाय तितले भितर जमनीर पयलें तूं वच. तेन्नाच तुज्या लायफान तुका व्हड जावंक मेवतलें आनी जायतीं फळां दिवंक जातलीं. फर्स्ट गो डीपर इनटू दॅट सॉयल. भावनो आयज असलेच आमी जिवीत पळयता. एका दिसाकूय एक तेच भशेन एक कोंडो आसलो हूंय आनी ताच्या शिरक्या मदें ल्हानशें झाड आसलें. हेंवूय कोंड्याचें झाड सदांचूय आपली पदवी सांगतालें आनी त्या झाडाक किकोन करतालें तूं कितें ल्हान आपल्याक चोय मार आपूण कितलें वयर पावला. आपल्याच्यान आख्खो सोरभोवती गांव पडूंक जाता. आय कॅन फील दी एअर, आय कॅन फील द ब्रीज, आय कॅन सी द स्काय. आनी तूं मारली ल्हान झाड आनी तेन्ना हें ल्हान झाडां मारली तूं आयज इतलें वयर वयर उलयताय पूण देवाक ना मारली वेळ तुका सगळ्याक खाला उडोवंक. आनी असलेच पदवेन वय एक कोंड्याचें झाड अ बॅम्बू ट्री वॉज लिवींग इट्स लायफ. एका दिसा इतलें तुफान जालें, इतलें वादळ बोड जालें आनी एक कोंड्याचें झाडूय येदें लांब इतलें सकयल आयलें त्या झाडाच्या वय पांयाशी पावलें. आनी तेन्ना हें ल्हान झाडानूय ह्या कोंड्याच्या झाडाक सांगलें सी इवन गॉड हॅज अ पावर फॉर यू टू कम डावन एंड नील बिफोर माय लेग्स. म्हज्या पांयाशी येवन तुका खाला हाडून देवाक पदवी आसा. ते बसत व्हड उलय नाका. जिवितांत सदांच ल्हान जाव तितलेंच देवा मुखार तुमी व्हड जातलीं. भाव खरेंच देवान अशेंच केलें. हे संवसाराच्या ह्या पोरसांत आपलें ल्हान बी रोंपलें. ही प्लांटेड अ ब्युटिफूल सीड इन बेथलेहेम. ह्या शारान हे ल्हानशे ह्या पोरसांत आपलें बी रोयलें मोगाचें. आपले कुरपेचे बी तुवें रोयलें आनी इतलें बी ल्हान जालें आपल्या जिवितान हेच ल्हानविकायेचे जियेलें. कुर्सार मोरोपर्यंत आयज आमी तिसऱ्या स्त्रोत्रान आयकलां. कुर्सार मोरोपर्यंत ल्हान साकरा भशेन हें बी जियेलें. आपल्या जिवितान व्हडपण घेवन न्हय सगळ्यांची ताणें सेवा केली. सगळे सगळे ते गेले दुसऱ्याचे पांय ताणें धुले. आपलेच आवारून काडून दुसऱ्यांक ताणें चलयलें. दुसऱ्याक ताणें जिवीत दिलें. दुसऱ्याक ताणें धांवयलें. दुसऱ्याक ताणें वाट दाखयली. आनी हें बी आयज इतलें व्हड जालें. आयज सगळ्या संवसाराचो लोक ह्या बियाक मान दितात. कित्याक आपल्या जिवितान ह्या गोरवांच्या गोट्यान जल्माक घेवन देवाचो पूत जावनूय भाव म्हणून आपल्या जिवितान ताणें केन्नाच व्हडपण घेवना. आपूण देवाचो पूत म्हूण दुसऱ्याक ताणें सांगूंक ना. पूण जितलेंय ताणें पिडा पेकोणी दिली तितल्यांक ताणें सांगलें कोणाक सांगो नाका. डोंट टेल एनीवन बट गो इन द टेंपल एंड शो युअर सेल्फ टू गॉड. थँक दॅट लॉर्ड. असली बी भाव न्हू जेजू जालो ह्या संवसारान येवन. आयज असलेच बी जेजू जावं आमचे लागीं मागता. नातालाच्या काळार हेंच आमी पळयलां. आनी फाल्यांची परब कितें आमी परब आमी करतले हांव ते एक राजाची. इतले राजा पदवेन भोंवलोले राजा, व्हडलीं व्हडलीं राष्ट्रां चलयतले राजा, धंदो चलयतले राजा कितें केली तांणी ह्या येवन बियाशी आपली मान बागयली. तांणी येवन ह्या बियाशी येवन आपल्याकूच ह्या बियाक ताणें आपलें जिवीत भेटयलें. आनी कितें हाडलें? व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू हाडूंक नात. जे मातयेन किल्लोले तेंच तांणी हाडलें. कितें किल्लोले मातयेन? गोंदरोस. जे मातयेन किरून आयलोलो इन्सेन्स. जे मातयेन फावो जाल्ले भांगार. झाडाक वयर जाल्ले न्हय पूण हेच हाडून तांणी ताचे पांयाचेर दवरलें. आख्खो संवसाराची रोसना रोसनेचें मोल तांणी ह्या बियाशी हाडून दाखयलें की तुज्या मुखार आमी कोणूच न्हय. दॅट वी आर नथींग बिफोर यू. कित्याक तूं जर आसा जितलो तूं ल्हान जालाय तितलो तूं व्हड जातलोय. आनी तुजो एके भाशेन पाटलाव करतली
आपले जिवीत तुका भेटयतली. भाव न्हू, तेगूय राजा ताणें आपलें जिवीत ह्या महाराजाक ताणें आपलें भेटयलें जाल्यार आयज जेजू दर एकल्याल्या आमचेल्या मागता. भाव न्हू, आमी ह्या बिया भशेन ल्हान जावन जितले आमच्या जिवितांत आमी ल्हान जातले आमचेल्या कितली दौलत आसा, कितली गिरेस्काय आसा, आमचेल्या कितली बाटा बेसां आसात, आमकां कितलें नांव आसा, हें फरक पडना. दिस इज नथींग बिफोर क्रायस्ट. ही वस्तू टेम्पररी ह्या संवसारांत आमी आसाव ती ह्या संवसारांत सोयरी. वी ऑल गेस्ट ऑन दीस अर्थ. ह्या संवसारांत आमी सगळीं परदेशी. हो संवसार आमचो न्हय, हो संवसार देवाचो. आनी एका दिसाक आमी सगळीं परतून ताजेशी भेटना. त्या पासत ह्या संवसारांत जेजून आमकां खंय रोयल्यात. Where God has planted us, we have to bloom, not what we want. We have to bloom His love. ताचो मोग, ताची मोया, ताची दया, ताची ल्हानविकाय, ताची कृपा, ताची मोलेपणां, ताची जाणवाय जेन्ना आमी दुसऱ्याक शिपडायतलो तेन्ना देव आमकां व्हड करतलो. तेन्ना देव आमचें जिवीत फळां भरीत करतलो. If we come and surrender ourselves to Him. तर आयज हे वेस्पराक आमी तयार जाताना फाल्यांचे परबेक ज्या तेग राजांनी आपलीच भेटवणी जेजू केली, आपलें समर्पण केलें, बाब आयज आमी आमकांच समर्पया. सगळें आमचें कितें आसा तें जेजू बपूया आनी आमी एकूच घेवन वचुया. देवा मुखार मनशां मुखार ल्हान जावन ताचे भाशेन एकामेकाची सेवा करूं. असलेंच देणें आयचे मिसार आमकां सगळ्यांक मागुया. सायबा, तुजे भाशेन आमकां ल्हान कर. जितले आमी तुजे भाशेन ल्हान जातले तितले आमचें जिवीत फळां बरी जातलें. द मोर वी विल बिकम हंबल इन द आयज ऑफ गॉड, द मोर वी आर गोइंग टू बिकम फ्रुटफूल ऑन दीस अर्थ. हेच देणें घेवन ह्याचे मिसान आमकां एक कृपा ताची मागुया.